as long as regional plan ODP in the force. आता आम्ही पहिले आसा की रिजनल प्लॅन हाडलो. रिजनल प्लॅनाचेर खूब फावटी डिबेट जाली, ओपोज जालो, लोकांनी उलयले, लोकांची सजेशनां घेतली आनी एक रिजनल प्लॅन घडलो. आता रिजनल प्लॅन आमकां खंयच दिसना, ओडीपी आमकां खंयच दिसना. जी ओडीपी हाडपाक सोदता आनी तेजेर लोकांचेर माथ्यार मारपाक सोदता. रिजनल प्लॅन जो आसा त्या रिजनल प्लॅनाच्या अंडर आयज तुम्ही पळयला, हांव म्हणटा म्हणजे हांवेंनूय कितलेशे कडेन नोटीस केल्ले आसा. जे रिजनल प्लॅनान म्हणल्यार 2021 लोकांनी ऑब्जेक्शन रेज केली, पूण ऑब्जेक्शन रेज करून बसून रिजनल प्लॅनान थंय दोंगर जे आसले ते येल्लो करून उडयले. लोक ओपोज करता, ग्रामसभेक वयता, ग्रामसभेक हे मांडटा, पण थंय भलतेंच कितें जाता. हांव एक प्रोजेक्टाच सांगपाक सोदता. एक आदोसीम गांवांत, मंडूर गांवांत जो एक प्रोजेक्ट येयला तो म्हणजे प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट. ह्या प्रोजेक्टात अशेंच घडलें, रिजनल प्लॅनान तेच्या पयलू थंय दोंगर आखलो, ग्रीन फॉरेस्ट लँड. मात रिजनल प्लॅनान थंय कितें केलें, थंय अशें दाखोवन दिलें की ते चेंजीस करपाची आनी थंय येल्लो केलें. उरलेलो पोर्शन बाकीचे 16B बाकीचे बी सगळे हाडून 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 थंय येल्लो करून करून हांकां कन्वर्जन दिलें. हालींच हांवें एक कुर्का गांवांत एक प्रोजेक्ट पळयलो. 16B आतां स्थगीत जालें, पण 16Bच्या नांवान थंय लँड यूज चेंज केलो, म्हणल्यार ते कन्वर्जन केलें आनी थंय तो प्रोजेक्ट चालू केलो. आतां कितें करचें पडलें, आमकां सगळ्यांक कोर्टान वयचें पडलें. प्रत्येक गोश्ट जी आसा आयज आमकां कोर्टान वयची पडटा. ह्या सरकारान पार्सल म्हणल्यार बॅगां घेवन बॅगांचेर आयज जो सेटलमेंट आसा, लँड यूज चेंज करपाचो हो प्रयत्न करपाक लागून हाडलेले आसा. आयज आमी पळयता की 39A जावं 17(2) सारखे कायदे अमेंडमेंट हाडले आनी जेन्ना 39A सारको कायदो अमेंडमेंट हाडपाक विधानसभेत हांव आसलो आनी हांव उबो रावलो, ह्या कायद्याच्या विरुद्धान लढो दिलो. ह्या जो मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे, PCB मिनिस्टर, तेका ठामपणे सांगले हो जो कायदो हाडला हो गोंयचे विनाश करतलो, सर्वनाश करतलो म्हणून. तुम्ही आता आयज बसून वचून पळया, हे म्हाजो पॉयंट आसलो. क्लियर कट डायरेक्शन आसलें की हो 39A समज गोंयांत येयलो जाल्यार गोंय उरपाचें ना. आयज आमी पळयता की 39A हे हाडलें, इम्प्लिमेंट केलें, पास केलें. कारण कितें आसा, जो भोवसंख्येक म्हणल्यार जे आमदार आसा, हे भोवसंख्येक आमदार तेंचे कडेन आसा. ह्या आमदारांनी हे कायदो पास केलो. विरोध कितलोय जालो, आमी डिपार्टमेंटान विरोध केलो, वचोन विरोध केलो, सगळे जाले, पण कोण आयकूंक ना. मागीर येयले हेचे इफेक्ट्स. जेन्ना गांवांनी लँड यूज चेंज करपाक लागले, लोकांक कळपाक लागले की बाबा हो लँड यूज चेंज जाता, ह्या गांवांत त्या गांवांत सगळ्या गांवांनी लँड यूज चेंज जाता. आनी तशेंच सांद्रे मतदारसंघात बसून अशेंच लँड यूज चेंजाचो प्रोपोजल्स, प्रोविजन्स ही मांडली. व्हडले व्हडले बिल्डर, व्हडले आमी आमची ऑब्जेक्शन घातली, गांवच्या लोकांनी ऑब्जेक्शन घातली, सिग्नेचर कॅम्पेन केली. सिग्नेचर कॅम्पेन करून थंय गेले, ह्या डिपार्टमेंटान मांडली, पण डिपार्टमेंट केअर करना. हे सगळे परत आमी जो सेक्रेटरी आसा तेंचे कडेन मांडली, पंचायतीन मांडली. PCB डिपार्टमेंट ताका प्रोविजन दिता, कितें म्हणटा, बोर्ड वील टेक अ डिसिजन. तुमचे ऑब्जेक्शन घाला, बोर्ड वील टेक अ डिसिजन. PCB मिनिस्टराक मांडली, विधानसभेत मांडली, पण कोणाक पडलेले ना, कोणाक पडलेले ना. अखेर मुख्यमंत्र्याकडेनूय ही जे प्रोपोजल्स आसा, ही आमचो ओपोज जो आसा हो मांडलो. 2,10,000 स्क्वेअर मीटर सांद्रे मतदारसंघाचो लँड यूज चेंज. गोंयभरान लाखांनी स्क्वेअर मीटर जमीन लँड यूज चेंज जाली आनी तेजे प्रोपोजल्स हाडले, घातले आनी तांकां अप्रुवल्सूय दिले. आता करचें कितें, जेन्ना मिनिस्टर आयकना, जेन्ना CM आयकना, गांवच्या लोकांकडे उलो मारलो, गांवचे लोक उलयले, बसका जाली, घराघरांनी भोवले, डोर टू डोर केले, सिग्नेचर कॅम्पेन केली, परत कंप्लेन घातली, परत वचून सांगले की बाबा हे स्टॉप करा, आमचे गांव काबार जातलो. आयज तुम्ही पळयता बांबोळीच्यान सकयल देंवता, शिरदोनच्या सारको परिसर, पाळ्या सारको परिसर, मंडूर सारको परिसर,
भाटये सारको परिसर लेकाच्या सायडीक एनडीझेड एरिया नो डेव्हलपमेंट फ्लो फॉरेस्ट लँड ऑर्चर्ड लँड हे सगळे लँड यूज चेंजाक घातले. आमकां खूब दूख दिसलें कारण हो गांव आमचो आयज ते पांयकार थंय भेणे उलयताले थंय काजीचे बागेदार आमचे कितलेशे लोक काजी आसल्यो. जागो प्रोटेक्ट करपाक जाय आसलो मात जागो आयज भायल्यांच्या हातीन पावलो, बिल्डरांच्या हातीन पावलो, या लॉबिंगच्या हातीन पावलो. कितें करचें? खूब जाण म्हणटा तुमी वयता आनी थंय रावता, तुमी वता आनी थंय बोवाळ घालता, पण बोवाळ कित्याक घालता? तिका मेळलें, तिका डिमांड आमचो मांडलो, ती थंय आमकां सांगपाक लागली की आपूण कितें आसा तें फुडें धाडटा आनी तें करता म्हणून उलयली म्हणून. उलोवन आमकां थंय बसयले, रावले आमी बाबडे आमचे सादारण लोक नीज गोंयकार थंय रावले. पण ही ल्हव ल्हव करून नाच जाली. फुडें कितें जालें हें तुमकां खबर आसा. आमकां रातभर रावचें पडलें कित्याक लागून? फक्त गांवाक लागून. जो गांव आमी म्हणटा हो राखूंक जाय. आयज हे सांताक्रूज गांव आसा, ह्या सांताक्रूज गांवाचेर खुबशे अशे प्रसंग येले आनी गांवचे लोक उठले, तशेंच आमचे लोक उठले. आनी जेन्ना थंयच्यान आमकां भायर काडले तेन्ना तकलेन आमच्या कांय नासलें. एकूच हो गांव कसो राखतलो, हे गांव आमचे कशें राखतले, ही माय भूंय आमची कशी राखतली हें आमच्या काळजान आसलें. खूब जाण खूब कितें कितें उलोवन गेले, पण हांव एक सांगता, जसो तुषार उलयलो तो आपणाच्या काळजांतल्यान उलयलो की गोंय आमकां राखतले जाल्यार आमी भायर सरपाचे पडटले. त्या एकटेच क्षणान म्हाका विचार येयलो की जसो महात्मा गांधी सारको जेंच्यांनी सत्याग्रहाचो मुवमेंट घेतलो, अनशन केलें, ते आमी तें घेवचें. आनी ह्या सरकाराचे जे दोळे बंद जाल्ले आसा, हो सरकार जो दोळे बंद करून ओग्गी पडलो आसा, हे दोळे ओपन करचे. त्या आझाद मैदानाचेर आमी वचून बसले. खूब जाणांनी म्हटले तुमी कितें करता, तुमच्या लायफाक धोको आसतलो, हे आसतलो, ते आसतलो, खूब कितें जालें. पण आमी तें चिंतूंक ना, गांवच्या लोकांनी चिंतूंक ना, गोंयकारांनी चिंतूंक ना. हांव खरेंच तो मुवमेंट जो आसलो खरेंच काळजाकडलो मुवमेंट, हांव प्रत्येक गोंयकाराक जो गोंयकार त्या मुवमेंटाक लागून त्या आझाद मैदानाचेर येयलो, आमकां तेंको दिलो, म्हाका लागून न्हू, हो तेंको जो आसलो हो गोंयकारा खातीर आसलो. हो प्रत्येक नीज गोंयकाराक लागून जो गोंयकार आयज म्हणटा की हे गोंय उरपाक जाय, हे गोंय फुडल्या पिळगेक उरपाक जाय. आनी ह्या फुडल्या पिळगेक जेन्ना जेन्ना हे अशे आमचेर आक्रमण करतले तेन्ना तेन्ना आमचो प्रत्येक गोंयकार असोच उठतलो आनी असोच ह्या ताटपणेन झगडपाक फुडें आसतलो. आमी 39A कित्याक लागून म्हणटा? हो 39A रिवोल्ट जावपाची गरज आसा. ह्या गांवांनी वचोन 39A कितें हें सांगपाची गरज आसा, हें पावपाची गरज आसा. आमी समज आयज ह्या 39A विरुद्धान झगडना जाल्यार गोंयकार ह्या गोंयान उरपाचे ना. आमचे पॉलिटिक्स सायडीक मारून आमचे धर्माचे जातीचे भेदभाव सोडून ह्या 39A विरुद्धान हो लढो आमकां फुडें व्हरचो पडटलो. आनी आमी हें व्हरून पावूना. आयज आमदार येतले, आमदार वयतले, सरपंच येतले, सरपंच वयतले, पंच येतले, पंच वयतले, पॉलिटिकल पार्टी येतल्यो, पॉलिटिकल जाय. आनी हें गोंय उरपाक जाय नाल्यार आमी गोंयकारांनी उठपाक जाय. आमी गोंयकारांनी गांवांनी वयचे पडटले, गोंयकारांक अवेरनेस करचे पडटले, सांगचे पडटले. आयज हांगा बसले लोक तुमी उपस्थित आसा, तेंच्यांनी हो लढो आपणाच्या हातीन घेवचो पडटलो. आमी हो लढो समज आमच्या हातीन घेयना नाल्यार गोंय आनी गोंयकार उरपाचो ना. आयज लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमनी लँड यूज चेंज जाता, FIR वाडयता. उदोग सांगले 300 FIR वाडयली, तशी आमच्या बांबोय वाडयली. आमी झगडटा, रात दीस झगडटा, उदक ना, उदकाचो प्रॉब्लेम जाता, पण तरी पूण आमी झगडटा. एक खरेंच गोंयकार म्हणून आमचे जे झूज आसा, हे झूज